आमकां खरें म्हणजे जाल्यार काल आमी एक श्रीपाद नायक जे MP आसा त्यांचो आमी स्टेटमेंट वाचलो. बरें दिसलें की वांयगिणी प्रोजेक्ट पळय आसा तेजेर तेंच्यांनी म्हटलें की जाता इतलो बेगीन हो प्रोजेक्ट तुमी पूर्ण करपाचो म्हणून. आतां कितलीं तरी वर्सां जालीं हो प्रोजेक्ट बंद आसा. कित्याक बंद आसा जाल्यार तातूंत जायते तर्क वितर्क येता. पळया वांयगिणी प्रोजेक्ट तुमी ओल्ड गोवा हाडलो म्हणून कांय ना. लोकांचे रावता तेंचो प्रॉब्लेम. त्या थंयसर चर्ची कडेन आज अख्ख्या वर्ल्डाचे लोक त्या चर्ची कडेन येतात आनी सगळे लोक येवन ते थंयसर येतात, वरांच्या वरां थंय उरतात आनी तो वयल्या सायडीन तो कचरो आनी त्या कचऱ्याचो वाऱ्यान सकयल वास येवचो ना कित्याक वचून आज एका म्हयन्याक 3-3, 4-4 लाख लोक येतात थंय. चडूय जाल्यार खबर ना, सुबेसूच येता. पळयता तेन्ना चर्ची कडेन थंय लोक आसता. ओल्ड गोवाचे गोंयान पयलीं ट्युरिस्ट येयले की ओल्ड गोवाच्या चर्ची बद्दल वतले आनी कचऱ्याक लागून जर तुमी थंय व्हरोन जर थंय हें केलो प्रोजेक्ट केलो तो जाल्यार लोकांचो विरोध मागीर लोकांचे ट्युरिस्ट हरशींच आमच्या गोंयान ट्युरिस्ट खूब कमी येतात. पळयात तुमी प्रत्येक कामाक लागून आतां ट्युरिस्ट आमचे येवपाचे कमी जाले. टॅक्सीवाल्यांक लागून जावं त्या हॉटेलवाल्यांक लागून मागीर मारामारी गुंडागिरी बॉन्सर हें तें सरकाराचें हेजेर लक्ष ना आनी हेकाच लागून हें जाता. आनी आज खरें म्हणलें जाल्यार न्ही पणजेचो जो कचरो आसा हो ह्या हितून तो जर प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार त्या कचऱ्याक खंय तरी समाधान जातलें अशेंय आमकां दिसता. पण तो थंयच कित्याक आनी खंय कित्याक ना. पळय एकदां ढवळीकर जेन्ना PWD मिनिस्टर आसले हायवे रोडाक लागून तेजें काम करताले आनी व्हडले व्हडले खड्डे तेंच्यांनी खोदलेले तो एक पांयां घालपाक. तेन्ना आमी तांकां सांगलेली की असो जो कचरो खंय खंय उरता तो सगळो पोना घाला, तेजेर फातर घाला, माती घाला म्हणजे तो दबून उरतलो. तुमकां खबर आसा एक कचऱ्याक लागून एक भुरगो आमच्या वास्कोन तो एकदां आमी व्हिडियो सुद्दां केल्लो की कितें केलां तेणें तो म्हणजे कचरो सबंद रस्त्याक तो सायकलीन पोती घेवन तो कचरो हाडूंक भोंवता. कचऱ्याक कितलो वॅल्यू आसा त्या भुरग्या कडसून एका कर्नाटकाचो तो भुरगो कचरो तो प्लास्टीकचे पोती, प्लास्टीकच्यो बाटल्यो, बियरीच्यो बाटल्यो ह्यो सगळ्यो लागीं करून तो विकता. तेज्या घराचें भाडें तो फारीक करता. मोटरसायकल तेणें घेतल्या, भयणीचें लग्न तेणें केल्या ह्या कचऱ्याच्या पासून. कचऱ्याक इतलो वालोर आसा. ह्या कचऱ्या बद्दल तुमी जर हें करशात जाल्यार जे लोक कचऱ्याक लागून हें करतात तेंचें सिरियस घेवन जर काम केलें जाल्यार हांगा कितले तरी हें जातलें. अरे जो ओलो कचरो आसा तो खंय तरी घालून तेजेर माती घालून झाडां लावपाक जाता. खाणी आमचे कडेन कितल्यो तरी आसा ज्या जाग्यार गोरवां पडटात आनी मरतात, ज्या जाग्यार भुरगीं पिकनिकेक गेल्ले कडेन मरता. हे जाग्या सुके जेन्ना जाता तेन्ना ते भरून काडपाक जाता. त्या जाग्याचो परत तुमकां उपयोग कितें आसा. पण तुमी जर तसो कचरो व्हरोन जर थंय घातलो जाल्यार तो कितें जाता. आतां वांयगिणीक लोक हाडूंक नाका कित्याक म्हणटा. सणसोडे तुमी पळयले मडगांवां. आतां तो भायल्या सामको भायर आसा म्हणून बरें आसा. सणसोडे लोक थंयसर रावपाचे आसा. तो कचऱ्याची घाण माती शी लोक अक्षरशः थंयसर विटेल्ले आसा. कित्याक सरकार प्रोजेक्ट हाडटा पण तेजें फुलफील करिना. दुसरी गजाल एक आसा मनोहर पर्रीकरान मडगांवां सणसोड्याक लागून कोट्यांनी मटेरियल हाडून दिलें पण तेजो वालोर कितें केलो कांय ना. आज कचऱ्याक लागून सरकारान खरें म्हणलें जाल्यार स्थिर जावपाक जाय, गंभीर जावपाक जाय की ह्या कचऱ्याक जो पयसो आसा तो तेजो वालोर करपाक जाय. आनी आज कितले तरी आमी पळयतात तुमी पळया ते भायले लोक आसा कचरो बिचरो जमा करून आपलें पोट भरतात. अरे ते लोक इतले सादे कचरे आमी उडयलो कचऱ्यान पोट भरता. बॉम्बे सारके येदी व्हडली सिटी, दिल्ली सारकी येदी व्हडली सिटी घरान बायलो दुधाची पिशव्यो सगळ्यो लागीं करता आनी एक पिशवी 50 पिशवी लागीं केली जाल्यार एक दुधाची पिशवी फ्री जाता म्हणटा. पण आमकां हे गोंयकारांक हें असलें करपाक नाका. आमी व्हरोन जाल्यार कचरो रस्त्यार उडयतले, भुरग्यांची गीज आसा ते रस्त्यार उडयतले, घाण करतले, हे सगळें आमी करपाक जाता. पण आमी कचऱ्या कडेन सिरियस ना सरकार ना पब्लीक अशें म्हाका दिसता. आनी हेका लागूनच श्रीपादान सांगलां आमच्या MP की ते बेगीन जाता तितले प्रोग्राम हें करचें म्हणून. म्हजें सजेशन हांवें ढवळीकराक दिलें. आतांय परत हांव सांगूंक शकता ताका हांवें रिटर्न बरोवन दिल्लें की कचऱ्याचो असो म्हणजे ओले बिलो कचरो आसता हॉटेलां बिटेलांचे तो असो खंय तरी तुमी घाला, तेजेर माती घाला, वास येता न्हू तो लेवल करा, माती करा, लेवल करा, माती करा. डेलीचे डेली अशें करून तुमी ती खाणी पळय खंय खंय जंगलान बिंगलान आसा ते तुमी भरून काडपाक शकता. धोका टाळटलो पयलीं आनी तेजेर मागीर बरी बरी असलीं झाडां लावपाची जेचे करून ऑक्सिजन लोकांक मेळोंक शकता. हे सगळें खरें म्हटल्यार करपाक जाय. हें सरकार करिना.
सरकार जाल्यार शिस्ती कचऱ्या भशेन खंय पडून रावल्ल्या भशेन आपल्या आपल्या स्वार्थाक लागून आज्जेच्या बटव्याक लागून हे असले चल्लेले आसा. पण जाता तितलो बेगीन प्रोजेक्ट खंय तरी करचो आनी पणजे शहरान स्मार्ट सिटी तुमी स्मार्ट सिटीक लागून आतां इतले तुमी खटपट करता कोट्यांनी पयसो मोडटा जाल्यार ह्या कचऱ्याचो खंय तरी विलेवाट लागूंक जाय. जाल्यार म्हजे मागणें आसा हांगासरल्या आमदाराक जावं म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन म्हणजे आसा मेयर आसा तेणें हे सगळें लक्षांत घेवपाक जाय की कचरो हो आमी असोच उडयलो म्हणून जायना. हेतून आमची बदनामी जाता, सगळे लोकांक रोगराई उत्पन्न जाता आनी कितें पळोवपाक गेले जाल्यार इतले बुरशे दिसता ते पळोवपाक की लोकांक हे गोवा में हर जगह में कचरा ही कचरा है अशें म्हटलें वयता. म्हणूनच खंय तरी लोक जर गरीब लोक जर त्या कचऱ्यान आपलें पोट भरता, भयणीचें लग्न करता, भाडे बिडे दिता, जॉब नासतना जर इतलें काम बरें करता जाल्यार आमकां ह्या इतलो कितलो तरी टन कचरो येता जाल्यार त्या टनान कचऱ्यान कितें करूंक जायना, खूब कितें करूंक जाय. सरकार स्थिर ना, सरकार हें नासता, सरकार खुर्च्यांक लागून स्थिर आहा पण सिरियस ना, ह्या असल्या कामांक लागून सिरियस ना. हें सिरियसनस घेवचें आनी हे फुडें